जो लोक येयला तांकां पयले म्हणजे पोरबी दिता, कित्याक आयज आयतार सगळें काम सोडून ती हांगासर आयल्या निशेध मारपाक. कोणाचेर एक मनीस आहा सुभाष वेलिंगकर, हाणें फाटलीं कितलींच वर्सां जालीं धर्माचे विवाद करीत आसा आनी लेटेस्ट विवाद ताणें केला म्हणटा तो आमच्या भाग्यवंत गोंयच्या साहेबाचेर. ताणें ती अनवळखीच उतरां उलयल्या, इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स ताणें केल्या आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर. ताजेर निशेध मारपाक आयज सगळे हांगासर एकठांय जाल्या. सगळ्यांक सांगचें म्हटल्यार आमी सगळीं एकाच देवाची परजा. त्या पासत सगळ्यांक आमकां एकाच रक्तान केलें, एकाच मासान केलें, एकाच हाडाचें केलें. आमी कोण वेगळी न्हू, आमी धर्म दुसरो घेतात जायत, पूण मनशापण बाळगूंक आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. म्हाजी एक ल्हानशी गजाल सांगता. आय एम अ हिंदू, पूण जल्मांक सावन म्हजी आवय हांगासर आमकां साहेबाक वाती लावपाक फेस्ताच्या टायमार हाडटाली. तेज्या उपरांत आमकां एक 5 रुपया 2 रुपया मेळटाले वाती लावपाक, आमी येताले हिंगासर. आनी आतां म्हाका दिसता आय एम 52 आनी एटलिस्ट फाटली 45 इयर्स हांव एक हिंदू हांगासर येयत आसा. आतां म्हज्या भुरग्यांक घेवन हांगासर येता. बरें सांगचें म्हटलें मिसाक येताच, एक नोव्हेंबर कोत्ता. सो आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर असली उतरां उलोवप हें सोबना. कोण म्हणटा तो एक खंय प्रोफेसर, एक जबाबदारीचो मनीस, मनशांक जबाबदारी. पूण ही बेजबाबदारीची उतरां ताणें पळय आमच्या गोंयच्या साहेबाक दिल्या. इट इज व्हेरी रॉंग. आनी दुर्भाग्य आमचें म्हणजे कितें, 5 दीस जाले हेज्या पयलीं असलीं उतरां उलयतल्याचेर आमच्या सीएमान हावजान, असेंब्ली हावजान म्हटलेलें की जो कोण धर्माचेर एगेन्स्ट उलयता, धर्माचे रिलिजियस सेंटिमेंट्स कोणाचे दुखयता पळय तेका रोखडेच अरेस्ट करतले म्हणून. पूण दुर्दैव दिसता आयज 5 वा 6 दीस जाले आख्खें गोंय पेटलेलें आसा, आख्खें गोंय रस्त्यार येयल्लें आसा, पूण तेका बाबड्याक अरेस्ट जायना. कित्याक लागून जायत? घडये सरकारूय हितून भेदी आसा जायत, घडये सरकारूय हेंच सुटयता जायत, तेका हेंच जाय काय? कित्याक आयज आख्खें गोंय पेटलेलें आसा? कारण म्हणजे आमचे गोंयची विध्वास करून सोडलेली आसा. गोंयच्यो शेतां, गोंयचे दोंगर सगळी विल्लेवाट लावन सोडलेली आसा. आनी हाचेर लोक भायर सरल्या म्हणून घडये हे डायरेक्शन ऑफ करपाक घडये सरकारूय हितून इनवॉल्व आसा काय? जायत घडये. हें तुमी सगळ्यांक चिंतपाची गरज. आयज आमी सा फ्रांसीस शावेराच्या पांया कडेन येयल्ले आसा. हांव एकूच विनंती करता तेजे कडेन, ताच्या कांतारान बाजून आसा तो मिलाग्रीचो म्हणून मागता साहेबा, हे मिनिस्टर कोण आसा आनी हे पळय असली उतरां उलोवपी आसा तांच्या मनान घाल साहेबा की जे कितें कोत्ता पळय तें रॉंग म्हणून तांकां सोजमणूय दी. आनी जोरी तर तांकां तशेंच कोत्तले जाल्यार देवा बाबा मागता अशें आमी करचें न्हू. तूं तुज्या पांया कडेन तांकां व्हर. परत हे आमचे शांत गोंयान तसले आसून हे आमची शांतताय भंग करता पळय तसले मनीस आमकां नाका. आनी एक निमाणे कडेन हांव मागता, हें आतां सगळे क्रिस्तांव म्हणून एक हें जाल्लें आसा. गोंयच्या साहेबा क्रिस्तांवांचो तो ना, तो गोंयचो बूक. सगळे गोंयकार आमी तेका अजून पासून गोंयचो साहेब म्हणून मागता. पूण एक व्हडली इम्पॉर्टंट थिंग, आयज दुख्ख दिसता सरकारान कितलेशेच क्रिस्तांव मंत्री आनी MLAs आसात ते सरकाराक तेंको दिता, तांच्यान एकल्यानूय आज एक पासून जाप काडूंक ना. इचारल्यार प्रेस इचारल्यार ते पळोवन धांवतात. कित्याक लागून? म्हाका दिसता सगळ्यान जोरी तर तांकां गोंयच्या साहेबाचो आनी क्रिस्तांवपणाचो अभिमान आसा जाल्यार ते सगळ्यांनी फाल्यां सकाळीं म्हटल्यार आपल्या पदाचो जावं ते पळय मिनिस्टर आसूं जाल्यार MLAचो राजिनामो दिवचो आनी लोकां बरोबर येवचें. नाजाल्यार हांव सोजमतां तुमी फकत ह्या सरकाराचे बडवा म्हणून. थँक्यू. आनीक चड पॉलिटिशियन उलयना. आनी दुसरें एक गोंयच्या साहेबा कडेन मागता, तूं मिलाग्री खूब कोत्ताय साहेबा, एक मिलाग्र कर. खरेंच हे जर असली पजड उलोवपाक वायट उलोवपाक लोकांची एकवट आसा तो भंग करपाक जर आसा साहेबा, आमकां एक गरज ना हेंची. व्हर तुज्या पांया कडेन तांकां आनी आमकां शांतीकायेन जिवन. देव बरें करूं. आमचो नेक्स्ट स्पीकर जावन आसा एडवोकेट